एकदा कित्याक 5 दीस उरले इलेक्शनाक आतां आनी ही जी लढाई तुमी आतां म्हाका विचारले की आमी बॉयकॉट करतले काय कितें म्हणून, पूण खरी जर आयज गोंयकारांक ही अस्तित्वाची लढाई आसा ही हें राजकारण न्हू. आयज खंय तरी गोंय राखतले जाल्यार इतली वर्सां जें गोंय आमचें आसत खेळत आसा तें आयज खंय तरी संकटान येयलां हें राजकारण न्हू. जें हें इलेक्शन जें 7 तारीख येयलां पळय हें इलेक्शन न्हू, ही गोंया खातीर लढाई आसा, गोंय राखपा खातीर लढाई आसा. आनी प्रत्येक गोंयकारान आयज प्रत्येक जो गोंयकार जेका खरें अभिमान आसा आयज गोंयचो तेणें भायर सरून वोट करपाची गरज आसा, गोंय राखपा खातीर वोट करपाची गरज आसा. आयज हें राजकारण पार्टीचें ना, हें गोंयकाराचें राजकारण आसा. आनी आयज ह्या माध्यमांच्यान हांव गोंयकारांक विचारूंक सोदतां, गोंयकार न्हिदला काय कितें आजून तूं? गोंय आमचें सोंपत येयलें, गोंय ऑलमोस्ट सोंपलें. कित्याक आयज हांव पळयतां तुमी तुमचे असले जे आयज व्हिव्स घेवपाक भोंवता बारीक लक्ष मारताले आमी, इतले दीस आमी ओग्गी आसले. आयज अशी परिस्थिती येयल्या आपले विचार मांडटलो जाल्यार खंय तरी गोंयकार भिता. आपूण खंय मत मारतलो आपले विचार, बाबा आमची परिस्थिती कितें जाल्या ती भयान करतलो जाल्यार पसून आयज खंय तरी भिरान आसा मनशाक, म्हणजे पळय तूं गोंय खंय पावलां. आयज हें संकट गोंयाचेर जें येयलां तें महाभयंकर आसा. आनी ह्या संकटांतल्यान जर गोंयांक भायर काडटले जाल्यार हे 7 तारखेची जी आमची आतां हें इलेक्शन आसा ती गोंयचे अस्तित्वाची लढाई आसा, हें वॉर आसा गोंया खातीर. जॅक शेकेर जॅक शिकेरीन जें गोंय आमकां राखून दवरलेलें त्या टायमार, तशीच ही आमची अग्निपरिक्षा आसा आयज. हें इलेक्शन पळयता आसतना गोंयकारांनी इलेक्शन म्हणून पळोवपाची गरज ना, हें गोंय राखपाचे आयज पाळी गोंयकाराचेर येयल्ली आसा. त्या खातीर प्रत्येक गोंयकार एकान एक गोंयकार आपूण जावन खंयच्या आमिशांक बळी ना पडटा, प्रत्येक गोंयकारान आयज मतदान करपाची गरज आसा. आनी तें मतदान करता आसतना विचार करून गोंया खातीर तशेंच इंडिये खातीर, आयज गोंयच न्हू तर आमचे भारत देश बसून आयज संकटान येयल्लो आसा. बरी आमकां दाखयले तोंडार हास्य दाखयले, पूण जें कडूपण भितरल्यान आसा जें आमी पळयताय आयज तुमकां हांव लोकांक विचारतां, आयज जी आमकां पळय बडाय मारता ह्यो आमी हें केलें तें कितें केलें दाखय मरे कितें केलें तें गोंया खातीर. प्रत्येक गरीब मनीस आयज पोटा खातीर रडटा, प्रत्येक मनीस आयज भुरग्यां खातीर कशें जगयतलो ह्या विचारान पिसो जाल्लो आसा. आनी केलें तें कितें केलें? हे 10 वर्सांक तुमी इतलें डॅवलपमेंट कोणाचें केलें? आमचे गरिबांचे केले, गरिबांक घातल्या फोणान. आयज हे गरिबांक आयज गोंयकारांक दिसना, गोंयकार पिसो कहो नासता आयज तेंच्या फाटल्यान. आयज खंय तरी गोंयकारांक विचार करपाची गरज आसा. परत परत सांगता हांव, आयज पळोवंक गेले जाल्यार हांव सदांच म्हणटालो कितें, साश्टीकार आसा ते साश्टीकार खरे गोंयकार, तेंकां अभिमान आसा गोंयकाराचो. हे खंय तरी दिसोन येता कित्याक जाणा, जी मॅक्झिमम मेजॉरिटी आसा पळय क्रिश्चन लोकेलिटी ती सालसेतीन आसा, तेंच्या भितर एकूच हे क्रिश्चन म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी आमची नॉर्थ गोवान कितें जालां जाणा तूं, आमी भंडारी समाज, खंयचो मराठा समाज, खंयचो एसटी समाज, अशे अनेक समाजाचे राजकारण करतात आनी आमकां गोंयकारांक फोणान घालतात. ते खंय तरी आयज कुशीन दवरपाची गरज आसा. हेणें 25 वर्सां राज्य केलें, फक्त हे भंडारी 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 करून राज्य केल्लें आसा. ते खंय तरी मात दिवपाक जाय, आमी भंडारी मराठा समाज, एसटी समाज, ओबीसी समाज, सगळो समाज एक आसा आनी ते गोंयकार जावन आसा. आनी प्रत्येकान विचार करपाक आसा, जर तर आमी सगळे समाज एक रावले जाल्यारूच हे गोंय आयज आमी राखोंक पावतले. आनी जर तर आमी खंयचे भंडारी भंडारी करून समाज पळोवन जर मतां मारली जाल्यार ह्या 25 वर्सांक जे पळय आमी भोगता ते परते आनीक 5 वर्सां आमकां भोगचें पडटलें आनी तेज्या फुडें आमकां हें गोंय आनीक दिसचें ना. कित्याक आयज आमी पळयता आमचें गोंय, आमचो बोमगांव जो कितलेक वर्सां जालीं हे वास्तव्य करून सुशेगाद जगताले, आयज वच 25 वर्सां राज्य करणारो मनीस सांगता ऑलरेडी ही जमनी आमी पयलेच गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा म्हणून. कोणे हक्क दिलो तुमकां ह्या हे उलोवपाक? तुका हक्क कोणे दिलो? ही भुमी आमची आसा, गोंयकाराची आसा. तुमची न्हू जे वयर बसल्या पळय तुमचे, तेंकां आमी गोंय विकलेले ना, गोंय आमचे आसा. तुमी 40 जाण जे 33 जाण आसा पळय ते तेंच्या सकयल मान सकयल घालीत, आमी गोंयकार घालचे ना. गोंयकार ह्या भुमीचो आमकां अभिमान आसा आनी हे गोंय तुमी आमी तुमकां
त्या लोकांक विकूंक केन्नाच दिवचे ना, आम्ही मरतले. माकाय खबर असा, हांव स्ट्रेट उलयता. हांव जो आसा टार्गेटर आसा, मारे म्हाजे घर उडयले, म्हाजी दोनी सायडीचे शेजाऱ्यांक बसून उडयले, आम्ही भियाना. आमकांय खबर आसा तुम्ही रिव्हेंज घेवपाक तयार आसा म्हणून, पूण ह्या गांवा खातीर, ह्या गोंया खातीर, हे इंडिये खातीर हे सॅक्रिफायस करपाक आम्ही तयार आसा. आनी आम्ही उलोवपाक भिवचे ना. प्रत्येक गोंयकारान आयज विचार करपाची गरज आसा, कित्याक आमी पळयता आयज आमचे गोंय खरे संकटान येयल्ले आसा. आयज जे आमचे पंचिश्टां आसा, आमचे जे राखणदार आसा, ते खंय आसता हे हिंदू समाजान विचार करपाची गरज आसा. आयज जे राखणदाराचे जो वांटो आसा, जे आमी अस्तित्व आसा, ते काबार जावपाचे वाटेर आसा, हे खंय चिंतला काय कितें गोंयकारान? आयज तेजो विचार ना. फक्त आमी जाल्या स्वार्थी, खंय कितें मेळटलें काय म्हणून वाटी घेवन आमी तेंच्या फाटल्यान भोंवता. आयज ते खंय तरी पयस दवरून आमी हे गोंय, हे राखणदारांचे जो वांटो आसा, राखणदाराची ही भुमी आसा, ती राखपाची आयज आमी हे करपाची गरज आसा. आनी जर तर आमी आयज बळी पडले आनी आमी गोंय हे तेंच्या हातीन जर दिले, जाल्यार ही पंचिश्टां, हे राखणदार, हे आमचे सगळे जे हे आसा पळय, हे देव आसा पळय, ते आमकां केन्नाच माफ करचे ना. आमी हे गोंयान जगोन कितें फायदो? इतली वर्सां आमी राज्य केलें ह्या गोंयान, सुशेगाद जगताले, आनी आयज काडून खंयच्या तरी बिल्डर लॉबीक, खंयची कोल लॉबीक हे गोंय घाणाक दवरपाक जर आमी दिले, कित्याक ते 33 जाण लाचार जाले म्हणून हे गोंयकार आयज लाचार जावंक ना. आमच्यान दम आसा. आयज तर एक विचारार जर आमी सगळे गोंयकार रावले जाल्यार हे गोंय आमकां उरतले. जर तर आमी विचार केलो ना आनी खंय तरी तेंच्या ह्या नाका आसलेले फोटींगपणांक जर आमी बळी पडले, कित्याक फोटींग कित्याक म्हणटा जाणा हांकां? ते सांगता आमकां मतां मारनाका, मोदीक मतां मारा. आरे तुमकां मतां मारनाका, मोदीक मतां मारा. तुमची हांगासर सरकारूच चलना. प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती सगळी गणसा बैल कशे, ते आमचेर लागता आनी ती इम्प्लिमेंट जाता हांगासर. आयज खंय तरी नॅशनल हायवे येता, ते नॅशनल हायवेन आमी पळयले आमचे कडेन कशी फटींगपणां करता ती. नोटिफिकेशन काडटा आसतना तुमी काडटा NH4 म्हणून, आनी आयज तुमी सांगता आमकां तो 25 मिटराचो करता म्हणून. प्रत्येक गोश्ट जी तुमी फटींगपणाची केल्या पळय, मेन म्हणजे कितें? आमी आयज खंय तरी आमकां दिसतालें काय न्याय तरी आसा म्हणून, पळय खंय तरी दिसोंक लागलां. आयज सगळें तुमी एकटें घेतलेलें आसा. जर तर तुमी सगळेंच एकटें घेतलां, आयज खंयच विश्वास ना. आयज आमी मत मारतलो जाल्यार मनाक दुखदूख आसा, हांवें मत मारलेलें मत सारकें पावतलें काय ना. कित्याक आयज आमी सगळे कडेन एक लाट पळयता, BJP मत नारे बाबा म्हणटा. पूण ही जाली जाल्यार मिरेकल कशी जातली तुमकां खबर आहा. प्रत्येक मनशाक दुबाव आसा आयज, खंय तरी खटकता आयज. आपणें जें मत मारलेलें तें मत योग्य मनशाक पावतलें काय ना, हो खंय तरी भिरांत आयज हे प्रत्येक गोंयकाराक जाला.